मातोश्री इंदिराबाई बाबूराव खांडेपारकर हायस्कुलाचो निकाल सेगीत 4 वर्सां 100% लागलो। गांवांत आनी गोंयभर विद्यार्थी आनी शिक्षकाची तोखणाय करतात। खांडेपारच्या मातोश्री इंदिराबाई बाबूराव खांडेपारकर हायस्कुलाचो 10वीचे परीक्षेत 100% निकाल लागलो। परीक्षेक बसलेले वट्ट 191 विद्यार्थी पास झाले। 81 डिस्टिंक्शन, 104 विद्यार्थी फर्स्ट क्लास आणि 45 विद्यार्थी सेकंड क्लासात येयले। या यशाक लागून विद्यार्थ्यांबरोबर स्कुलाच्या शिक्षक वर्गाची पालकांनी तुस्त तोखणाय केल्या। शिस्त आणि शैक्षणिक लागणुकीक लागूनच स्कुलाचो निर्णय 100% लागलो अशें सगळ्यांचेच मत जाला। ह्या वर्सा आमच्या स्कुलांच्यान 191 भुरगीं 10वेक बसलेलीं आनी ह्या 191 मदलीं 191 भुरगीं सगळीं बऱ्या मार्कांनी पास जाल्लीं आसा आनी आमच्या ह्या वर्सा परत चवथे फावट रिजल्ट 100% लागलेलो आसा। आमच्या स्कुलान ह्या वर्सा जो रिजल्ट लागला तातूंत डिस्टिंक्शन आयल्यां 41 भुरगीं, 104 भुरगीं फर्स्ट क्लास आयल्यां, 45 भुरगीं सेकंड क्लास आयल्यां आनी एकटेंच भुरगें पास क्लास आयला, ताकाय बी 44% पडले मार्क। आमच्या स्कुलान जे फर्स्ट भुरगें आयलां ताचें नांव जावन आसा सानवी संतोष गावडे, पर्सेंटेज 92.17%। दुसरें आसा तें सिया बाबूराव गावस, 88%। तिसरें आसा तें आर्ची नरेश नायक, 86.17%। तिसरें परत आनी आसा दुसरें तें मंजिशा फुकन, 86.17%। पांचवो आसा मास्टर एनसन गोमिस, 86%। सव्वें आसा निकिता राजेश गाडी, 84.83%। सातवें आसा शौर्या श्रीपाद फात्रेकर, 84.67%। आठवें आसा इशिका संतोष नायक, 84.50%। णव्वें आसा रुद्रा रुपेश राहुल, 83.67%। आनी 10वें आसा निहारिका सिद्धार्थ प्रभू, 83.17%। हो आमचो जो रिजल्ट जो आसा तातूंतल्यान जर पळयत जाल्यार टॉपमोस्ट स्कुलां घेतली, ज्या स्कुलांनी 150 पेक्षा चड स्टुडंट आसा, अशीं गोंयांत 13 स्कुलां आसा आनी ह्या 13 स्कुलांच्यान 12 स्कुलां जीं आसा ती 12 स्कुलां अर्बन एरियेची, शहरांची, आनी एकूच स्कूल आमचें आसा तें रुरल एरियांचे, गांवांचे। आनी आमच्या स्कुलान ह्या 13 स्कुलां मदीं फक्त 2च स्कुलांनी 100% रिजल्ट आसा। एक MIBK हायस्कूल आनी दुसरें आसा तें मुस्टिफंड हायस्कूल। हातूंतल्यान एक मॅसेज क्लियर वता की भुरगीं शिकपाचीं आसत जाल्यार भुरगीं खंयी शिकता, ताका लागून अर्बन स्कुलांत वचपाक जाय, शहरांत वचपाक जाय अशें कांय ना। आमची भुरगीं शहरांच्या भुरग्यां पेक्षा खंयचेच वटेन कमी ना, हें आमच्या भुरग्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा। आनी हो जो इतको बरो रिजल्ट जो आयल्लो आसा ताजें सगळें श्रेय भुरग्यांक वताच, भुरग्या बरोबर भुरग्यांच्या पेरंटाकूय वता। पेरंट हांगासर इतके बरे की आमकां तांचो फूल सपोर्ट आसता। कसलेंय काम कितेंय जर सांगलें जाल्यार भुरग्या बरोबर पेरंट आसा, मॅनेजमेंटाचो आमकां पावला पावलार आदार आसता। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार आमचो स्टाफ। आमच्या स्टाफाक दिल्ली सगळी जबाबदारी स्टाफ सारके मोठ्या उमेदीन करता। ह्या पिरियडाक, ह्या वेळाचेर आमचो स्टाफ प्रत्येक भुरग्याच्या घरा कडेन पावल्या। प्रत्येक भुरग्याच्या घरा कडेन दनपारचें वत पळयनासतना ते त्या भुरग्या कडेन गेल्यात। जुनांच्यान आमी एक्स्ट्रा क्लास स्टार्ट केल्ले। प्रत्येक टिचराक आमी 4-4 भुरगीं अलॉट केली, ही 4 भुरगीं तुगेली। आनी ते 10वेक शिकयता अशेंच म्हणून न्ही, सर सगळे जे शिकयना त्या सगळ्या भुरग्यांनी प्रत्येक भुरग्याची पर्सनल काळजी घेतल्या, ताका लागून आमकां इतको बरो रिजल्ट। आनी हांव MIBK हायस्कुलान सेकंड नंबराचेर रँकाचेर येयला आनी म्हाका खूब खुशी जाता की म्हाज्या टिचरांनी तशेंच म्हाज्या पेरंट्सांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी म्हाका ह्या पोजिशनाचेर येवपाचो मान मेळ्ळो आनी पर्सेंटेज कितली येयला आनी फ्युचराक कितें करपाचें जावपाचें अशें चिंतलां। सो हांव खूब ट्राय करतलें तें करपाक आनी म्हाज्या स्कुलाचें नांव शिवन हांव वयर पावयतलें अशें हें केलां, थरयलां।